लोकांक तुम्ही दितात जाल्यार गोंयकारांक कित्याक दिना केन्ना दितले गोंयकारांक दिवपाक सुरू केला गोंयकारांक लोक खंयचे काय म्हणून सगळे हे लोक 45 वर्सां पयलीं सगळे जण गोंयांत रावताले पयलीं तेच लोक हे नावार जाता सतत तेन्ना कायदो आसता तेन्ना दिल्ली म्हणजे तेचे आतां करपाचें ना तेन्ना जे सरकार आसलें तेन्ना तेच्या नांवार केल्ली ते पैसे घेवन तो जागो त्यांच्या नांवार करून दिता फुकट दिना कारण 45 वर्सां जेन्ना एखादो मनीस त्या जागेर रावता तेन्ना तो जागो हो ताका मेळटा ह्या खातीर 45 वर्सां शिफ्ट करता आसतना प्लॉटूच तेंच्या नांवार दिल्ले प्लॉट आमी आमच्या नांवार दिवंक ना प्लॉट जर 45 वर्सां पयलीं त्या कंप्लिटली जी झोपडपट्टी आशिल्ली त्या झोपडपट्टीक उजो लागिल्लो आनी ते उजो लागल्या उपरांत 45 वर्सां पयलीं तांकां सगळ्या जाणांक हावजींग बोर्डाच्या जागेर शिफ्ट केल्ले आनी हावजींग बोर्डात तांकां स्मॉल बारीक प्लॉट दिल्ले आनी त्या 45 वर्सां पासून विशय तसोच पेंडींग आशिल्लो तांच्या प्लॉटाचे पयशेय घेवंक नासले सरकारान आनी प्लॉटूय तेंच्या नांवार करून दिवंक नाशिल्लो ते गेली 45 वर्सां वाट पळयत आसलेले की आमचें काम केन्ना जातलें काय म्हणून आतां सरकारान काडलेल्या म्हाजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत तांच्या कडल्यान पयशे घेवन तो जागो त्यांच्या नांवार करून दिता फुकट दिना कारण 45 वर्सां जेन्ना एखादो मनीस त्या जागेर रावता तेन्ना तो जागो हो ताका मेळटा ह्या हातूंतल्यान हावजींग बोर्डाक ते इच कितले पेमेंट करतात 6 लाख रुपया पर हाऊस ते पेमेंट करतात आणि ताज्या उपरांत तांकां हे लिटिगेशन गेली 45 वर्सां आसलें ते सुटावे जाला हातूंतल्यान तांचो आमदार बाबा अंतोन वाज होय तांच्या फाटल्यान सामको भक्कमपणे रावलो बींग एज अ हावजींग मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर म्हणून हांव आनी हावजींग बोर्डाचो चेअरमॅन बाबजीत आरुणकर हांणी इनिशिएटीव्ह घेतली आणि म्हज्या घराच्या अंतर्गत असे वेगवेगळे प्रश्न जे सुटावे सुरवात केल्या हातूंतल्यान हो 45 वर्सांचो लॉंग पेंडींग इश्यू जो जुवारी नगराचो आसलो ताका हावजींग बोर्डाचे प्लॉट तेन्नाच्या सरकारान दिल्ले ते आता रेग्युलरायज करपाचें काम आनी ते तेंच्या नांवार करून दिवपाचें काम प्लस हावजींग बोर्डाक रेव्हेन्यूय मेळपाचें तेज्यात लॉंग पेंडींग आसले ते सुटावे जाले तेय खूश आसा आनी वयल्यान तेच्यानी पयशे भरपाकूय सगळे जाण तयार आसा सीएम तेजे डॉक्युमेंटेशन कशें केलां तेंचें डॉक्युमेंटेशन म्हणटा डॉक्युमेंटेशन तांकां गेली 45 वर्सां शिफ्ट करता आसतना प्लॉटूच तेंच्या नांवार दिल्ले प्लॉट आमी आमच्या नांवार दिवंक ना प्लॉट तेंच्यांनी तेन्नाच्या सरकारान प्लॉट तेंच्या नांवार दिले फक्त पयशे घेवंक नासले आनी डॉक्युमेंटेशन कंप्लीट करूंक नासलें ओके हे आतां हे लोक खंयचे काय म्हणून सगळे हे लोक 45 वर्सां पयलीं सगळे जाण गोंयांत रावताले पयलीं तेच लोक हे पूण सीएम आमच्या गांवांत असो प्रश्न आसा सांकवाळे कुट्टाळे गांवांत सुटावे केले ना गोंयकारांक घरां ना गोंयकारांक जेन्ना आतां तुका एक सांगला हांवें 45 वर्सां पयलीं त्या सरकारान 45 न्ही ताच्या पयलीं कितले वर्सां पिढ्यान पिढी लोकांक घरां आसा तांकां अजून गांवकारांक गोंयकारांक घरां ना सीएम लिगली प्लॉट अलॉटमेंट त्यांच्या नावार 45 वर्सां पयलीं जेन्ना हावजींग बोर्ड फॉर्म जाल्लो तेन्ना ही जागा तेन्नाच्या सरकारान तांकां दिल्ली लिगली दिल्ली पण 70 स्क्वेअर मीटर सेम जाता टीसीपीच्या नावार जाता 70 स्क्वेअर मीटरची जागा तेन्ना कायदो आसता तेन्ना दिल्ली म्हणजे तेच्या आतां करपाचें ना तेन्ना जे सरकार आसलें तेन्ना तेच्या नांवार केल्ली ते डॉक्युमेंट आसा तेन्ना दिल्ले ते डॉक्युमेंट आसा म्हणून तर दिवपाक मेळना आमकां नाल्यार आमी कशें दितले आसले आमी ओगीच दिवपाक शकना तांकां रिसिप्टी आहा तेंचे कडेन कागदां आहा तेन्नाचे तेंच्या नांवार अलॉट केल्ले ते सीएम जर तर तेन्ना तर ह्या लोकांक तुम्ही दितात जाल्यार गोंयकारांक कित्याक दिना केन्ना दितले गोंयकारांक दिवपाक सुरू केला गोंयकारांक स्कीम अनावन्स केल्या हांवें आमचे सांकवाळे गांवांत कितलेशे गोंयकार मूळ गोंयकार आसा तांकां अजून घरां ना सीएम सारे गोंयकार आमी दिता आतां हावजींग बोर्डाच्या अंतर्गत माझ्या घराच्या स्कीम काडला पयलीं आमी इकॉनॉमिकल रिकन्स्ट्रक्शनांतल्या लोकांक दिता चलो वाट कर मातशी वाट कर